नमस्कार, येवकार तुमकां आमी एक स्टोरी चेज करपाक आयिल्ले आसा आनी ते आयिल्ले आसा अशा जाग्याचेर ज्या जाग्याचें नांव घडये तुमी हाजे पयलीं आयकून आशिल्लें। गांवाचें नांव आसा कोडार आनी ताका कोडराय म्हणटा। आतां कोडराचें नांव हाजे खातीर सद्या बातम्यांनी आसा की हांगा IITचो प्रोजेक्ट हाडपाची तयारी चल्ल्या। आतां तयारी चल्ल्या आसतना जशें जशें बाकीच्या जाग्यांचेरूय जालें तशें हांगा जाल्लें आसा की हांगा IIT हाडपाक लोकांनी विरोध सुरू केल्लो आसा। आमी म्हटलें गांवांत वचून पळोवया आनी जाणा जावन घेवया की विरोध कित्या खातीर एक्झॅक्टली विरोध आसा तो जस्टिफायड आसा काय ओगीच कारणां खातीर विरोध करता आनी कोण आसा ताच्या फाटल्यान हे सगळें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी वतले कोडार गांवांत आनी थंयच्यान जाणा जावन घेतले की विरोध कित्याक आनी कांय जाण सपोर्ट करता जाल्यार सपोर्ट कित्याक ह्यो दोनूय गजाली आनी ह्या गांवा विशीं आनी ह्या पासये वरवीं आमी तुमकां गोंयचो एक नवो गांवूय दाखोवपाक सोदता। तर आमी सद्या अशा स्पॉटाचेर हांगा जर असो वचत जाल्यार तुमी वता निरंकाल ह्या गांवांत हांगच्यान सरळ फुडें दाबाळ बिबाळ जावन फुडें जाल्यार सावड्ड्याय वचपाक मेळटा आनी आमच्या फाटल्यान आसा थंय बेतोड्या म्हणजे थंयच्यान फुडें गेल्यार फोंड्या वचपाक मेळटा आनी हे जंक्शन आनी हो रस्तो वता तो कोडार। तो वतले लोकांक मेळटले आनी जाणा जावन घेतले IIT नाका कित्याक आनी जाय कित्याक। आमी सद्या आसा कसमशेळ ह्या गांवांत। आतां कोडार हो पुराय गांवचो कसमशेळ हो वाडो आनी हांगा सुमार वोटींग पॉप्युलेशन आसा 120 ते 125। सो वोटींग पॉप्युलेशना प्रमाणे पळयत जाल्यार हांगा लोकसंख्या आसतली सुमार 200 ते 250 लोक आनी पुराय गांव हांगा कुळागरांचेर अवलंबून आसा। दोन तरेच्यो एक्टिविटी जाता, एक म्हटल्यार कुळागर आनी दुसरें म्हटल्यार काजू। ह्या दोनूय एक्टिविटीचेर हो पुराय गांव अवलंबून आसा आनी हांगा येता ती IIT गोवाचो न्यू कॉम्प्लेक्स। आमी आयिल्ले आसा एक गावडे फॅमिलीक मेळपा खातीर आनी तांचे कडल्यान जाणून घेतलें सद्या हे गांवांक कसमशेळ म्हणटा। तुजें नांव कितें आसा? श्रद्धा गावडे। श्रद्धा गावडे आनी हे गांवांक कसमशेळ म्हणटा। कसमशेळ कोडार। हांगचे गांवांतले लोक कित्याचेर अवलंबून आसा सद्या म्हणजे हांगासर मेन जे आसा पळय ते हांगासर खेती खूब प्रमाणान करता हांगासर। सो तेजेरूच मेन शेताचेर आनी हे तेंचे मेन इनकम सोर्स जो आसा तो शेती आसा हांगासर। काजू आसा, सगळे माडयो बी सगळे रोयता हांगासर। आनी कितें कसो सांग तूं? चिबडा मिरसांगो सगळे हे पावसा दिसांनी। ओके गिमान आमी वाल बी तयार ओके राव गिमान तुमी वाल बी वाल तयार करता, फोणे घेवन वयता, मुळो घालता, तांबडी भाजी घालता। म्हणजे ह्या गांवांत जितले लोक आसा पळय ते चडशे करता तशे आनी थोडेच लोक भायर कामाक वता दिसता। थोडे किंचित दोग-तीग जाण तेंचे सुद्धा ते कुळकार आसा सगळ्यांचे वयता ते साइड बाय साइड तेंचे हे एग्रीकल्चर दोनूय करता। ओके आतां हांगा IIT येता म्हणून चल्ला आनी ताका हांवें आयकलां की विरोध आसा। तुमचो विरोध आसा काय हांगा IIT आयल्यार बरें जातलें हांगा गांवांनी मातशें तुमकां गांवा भायर वचून नोकऱ्यो सोदच्यो पडपाना अशें दिसता? ना आमकां नोकरी नाका, आमकां हे जाय न्ही जमीन जाय, मागीर आमकां ते जालें जाल्यार आमचें सगळें वेस्ट जातलें। आमी हांगा उरची ना जाल्यार ती जमीन आनी हें करून कितें उपेग? प्रोजेक्ट समज हांगासर येत न्ही सो बॅड इम्पॅक्ट आसा तो आमच्या लायव्हलीहुडाचेर जातलो। ते म्हणटा की खडकाळ जमनीचेर वयर IIT येता तुमकां काय प्रॉब्लेम? सगळे आमच्या हांगासर काजू आसा, काजूची लागवड बी खूब आसा हांगासर। लायता, मिरची लायता, सगळे लायता। सांग पळय कितें कितें लायता ती? मिरची लायता, चिबडो लायता, तवशी लायता, घोसाळी लायता। ह्या वर्सा चड पावस पडलो? पेड्यार जाले काय बरें पडलें? वांयगी बी सगळे लायता आमी। थोडी जाली, थोडी मेळ्ळी। काजू बी म्हाका दिसता पेड्यार जाले? आतां न्हू काजी, न्ही काजूच्या सिजनान काजू मेळ्ळे काय काजू कमी जाले? कमी प्रमाणात मेळ्ळे। ओके सो तुमचे चलता बरें तशें पळोवंक वचत जाल्यार? आमी तेजेरूच चलयता भुरग्यांक आमी तेजेरूच शिकयला सगळ्या हें करून। ओके आतां तुमी हांगा लग्न जावन आयली? लग्न जावन आयले। तुमी पयलीं खंयची? आमी खांडेबरची खांडेबरची मुड्डे वयले।
आणि मागीर तुम्ही लग्न जालें तेन्ना पासून तुम्ही आतूनच आसता आमी हेच करता सगळे काजूनी वता काजूनी वता मागीर हांगचे गांवचे लोक वता खूब कडेन म्हणटा की भायले कोण तरी दुसऱ्या राज्यांतल्यान लोक हाडचे पडटा काजू बिजू एकठांय करपाक आमीच करता आमी एकामेकागेर वचून करता एकामेकागेर वचून करता म्हणजे तूं तिका मदत करता तशी करता ते आमगेर येता झगडी बी काय ना झगडी जायना केन्ना म्हणजे कोणे कितले दीस कोणागेर वचता तशें काय ना आमी तशें आमचे झगडी ना चोरी ना चोरी बी केन्ना जावना आमी केन्ना कोणा फ्रुट्स कोण चोरतले अशें तशें काय ना तशें काय ना म्हणजे तुमकां हातून वचून न्हिदचें पडना रातचे बिच्चे वचून पूण जनावरांक मनशा खातीर वचना ओके ओके हा बरें जनावरांचें सांग पळया उठ रे एक जनावर जनावरां वाघ आसा गावेरेडे आसा दुसरे तुका दुकरां आसा अशी सगळी साळो आसा आमची आतांची फुडें सुद्दां जाता ती साळो खाता आमी राखून दवरचें पडटा सगळें आनी आतां जर वयर तेजें काम चालू केलें बोरींग बिरींग केलें जाल्यार आमकां उदक हे झरे येता पळय पोंच्यान तें लाव जातलें ओके आणि सांगचें म्हटल्यार म्हाका दिसता ह्या गांवांक सोंपल्या उपरांत ओपा उदकाचो प्रोजेक्ट आसा न्ही हे वयल्या उदक कमी जाल्यार वापर तांकां सुद्दां उदक हे जातलें न्ही मागीर ओके सो जनावरां वयर आसा हय जनावरां सामकी शिवार आसा गावे तरी आसा वाघ आसा वाघ सुद्दां आसा वाघ आमचे कुत्र्या येवन व्हरता बिबटे पट्टेरी वाघूय आसा बिबटेय आसा पळयला तुमी कोणे आवाज येता फाटल्या घर घर करून आवाज येता हे डेंजर मगे तो भायर बी वचप ना रातचे फॉरेस्ट कट करीत न्ही जाल्यार ते मागीर जनावरां हय ते खंय वतले सर बरी कंप्लेन केल्ली आहा फॉरेस्टार येवन 2 गोरवां मारलेली आसा वाघान वाघान आमचे थंय हय बिबटो गोरवां मारना दिसता न्ही बिबटो असो कुत्रे बित्रे व्हरता पूण मोठो वाघ गोरवां मारता दिसता 2 गोरवां मारल्या तेणी वाघांनी तेणी मागीर फॉरेस्टाक कंप्लेन केल्ली मागीर तेणी येवन कितें प्रोसिजर जाली फॉरेस्टाक कंप्लेन केली तो ना सद्या हांगा मागीर जाल्यार याद करता ओके बरें देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून ओके येयल्या म्हणून आमकां तुमकांय देव बरें आमी म्हटलें जाणा उजोवन घेवया लोकां विरोध आसा काय जाय काय नाका म्हणून सो हे आशिल्ली गावडे फॅमिली आनी नशिबान आमकां एंटायर फॅमिली एका जाग्यार मेळ्ळी आनी ते म्हणटा की हांगा वयर जनावरां आसा ताका लागून आनी तांचे उदरनिर्वाह आसा पोट पाण्याचें सगळें साधन म्हणटा तें फक्त शेत आनी काजू आनी म्हाका ते चिबडा बिबडा जे पावसान भाजी पालो जे फोंडेकार आसा तांकां खबर आसतलें ते हांगच्यानूच व्हरून त्या बाजारांत मेळटा देव बरें करूं तुमकां कोडार गांवचे तशें पळयत जाल्यार 45% पीक हें काजूचें आसा हांगा सुमार 40 कुळागरां आसा आनी हांगचे लोक फक्त भात शेती भाजी फुलां आनी फळां हाचेर अवलंबून आसा तुमी फोंड्या मार्केटान वचून पळयत जाल्यार हांगच्यो बायलो तुमकां फुलां आनी फळां विकतना दिश्टी पडटा आमी आयिल्ले आसा कसमशेळाच्या आलतडीन आनी हांगा मेळटले लोकांक जेंकां बी विरोध आसा IIT येवपा खातीर आनी आमी जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता हेज्या वयल्या वटेन IITचो प्रोजेक्ट तांणी सांगला न्ही खंय सांगला एग्जॅक्ट प्रोजेक्ट एग्जॅक्ट म्हणजे ती हे सगळी एकूच नंबर आहा तो तशें मार्क करूं ना खबर कळना कोणाक सुद्दां हय तुमचें नांव कितें तुळशीदास सालेलकार तुमी कितें करता हांव शेतीच करता आमचे आमी म्हाजे पुर्वज आजी करतालो हांव पयलीं शेत ते नंतर म्हाजो बापूय करतालो ते नंतर हांव करता जाता आतां सुद्दां म्हाजो डिप्लोमा जालो म्हाजो चलो तो शेतीच करता अच्छा तुम्ही शेतीच करता आणि बरें चल्ला सो आतां तुमचो उदरनिर्वाह शेताचेरूच चल्ला हांगा IIT नाका म्हणटा तुमी हय आमचे नाली आमकां हांगचो उदकाचो प्रॉब्लेम पयलीं जातलो सगळीं वयर सगळीं जनावरां आहा ती बाबडी थंय सुशेग आहा आमकां हांगा व्हडली पिपडी ना थंय गय आसा वयर वाघ आहा चितळां आसा अजगर आहा नाना तरेचे साप आहा मोर आहा व्हडली व्हडली पक्षी आहा हे पळयल्या तुमी तुम्ही वता वयर ते हाजेर ते कितें म्हणटा तेका पठाराक कितें म्हणटा ते सडो म्हणटा तेका सड्यार सड्यार वता तुमी वयता वयता देवचार बी आसा काय ना देवचार तसं काय ना न्ही खुबश्या सड्यांचेर देवचार आसता न्ही
पूण हांगा काय ना तशें ना. पूण हांगा तुमी म्हणटा की थंय जर IIT आयली जाल्यार हांगा उदकाचें कमी जातलें आमकां म्हणून. ते IIT येयले ते बोरवेल आमी स्टार्ट करतले न्हू बोरवेल स्टार्ट केले उदक जशें सक केले की आमच्या हांगा बांयो झरे बी सगळें सुकोंक लागतले. तेणी जर प्रॉमिस केलें की बाबा उदकाचो काय प्रॉब्लेम करचें ना सगळें सारकें जातलें तुमकां त्रास जावचे ना जाल्यार IIT आयलें जाता ना प्रॉमिस जालें म्हणून तशें जावपाक सक्सेसफूल ना न्हू कित्याक आतां ओपा वॉटर वर्क्स आहा तेच आमकां उदक 24 नासता केन्ना येना 2 वरां येता मदीं गॅप जाता परत 2 वरां येता आनी तेच तर तिंका डायवर्ट केलें जाल्यार आमकां हांगा 2-2 दिसांनी एकदां उदक येतलें. ओके ह्या गांवाच्या एंडिंगाक ओपा वॉटर वर्क्स आसा हय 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 आनी जी म्हाका दिसता गोंयांक वॉटर सप्लाय करता फोंड्या बिण्या सगळ्याक म्हाका दिसता पणजे म्हणसर सुद्दां वता हय म्हणजे तेवटेन साळावले आनी हेवटेन ओपा मेळून ते उदक हे करता पूण हेवटेन रावल्या लोकांक उदक मेळना. हय गांवांत आनी 2 म्हयने आमकां एप्रील आनी मे सामकें शॉर्टेज उदकाची बांय बी सगळी सुकता आमगेली बांयसूं सुकता आनी ते नळाचें आमकां येना. आतां हो मतदारसंघ खंयचो पडटा शिरोडा तुमी आमदाराक सांगलें आमकां नाका IIT म्हणून आमी तसो आमकां हेच गावना चान्सूच मेळना चान्सूच मेळना. आतां एकादले वेळ पळयतले ते आमदार तांकां कळटलें नाका म्हणून सो आतां हो विरोध तुमचो कायम उरतलो विरोध कायम उरतलो. हांगा म्हणटा एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले हांगा लोकांक नोकऱ्यो मेळटल्यो IIT जाल्यार गांवची उदरगत जातली ताजेर कितें म्हणटा तूं. ना आमचे ह्या पळय तेच आमकां बेस्ट आहा आमकां थंडार अशें रावपाक म्हणजे जो लायव्हलीहूड आमचो आसा न्हू हे खेती आहा हे माडयो माड हे सगळे ते सद्या इम्पॉर्टंट सगळे कडेन कमी जालें लास्ट हे कमी जालें जाल्यार सामकें सोंपतलें. आनी आतां चडशे आमी फोंड्या कितें वयता बाजार जायो सुद्दां हाडून दवरली आसा आतां ती मम्मी फोंड्या वयता बाजारान वताली दाखय मागीर जायो दाखय मागीर पळया तरी हांगाच हाडून दाखय आतां जायो विकता तुमी ओके आनी हो कसो दिलो हे आमी दिता 50 रुपया 40 रुपया अशें दिता हा आनी रेट मेळत तसो दिता खंय फोंड्या खंय आसता तूं लोकांक जर जायो तुजे कडल्यान वयल्या बाजारांत आसता वयल्या बाजारांत हा पूण गुतूना मगे तुवें ह्यो टायमूच मेळना बसून गुतपाचें मागीर आतां बसून गुता वयल्या बाजारांत वयल्या बाजारांत आनी लोक येवन थंयच्यान व्हरता एक म्हळ्यार देवाक व्हरता काय देवाक व्हरता आनी अशें माळपाक बी व्हरता न्ही. ओके बाजारांत आसा तुका जागो दिल्लो आसा ना पूण आमी मागोन घेता तेंचे कडल्यान आमकां बसपा जाय म्हणून धंदो आमचो आसा म्हणून. ओके हांगा जायांचे मळे आसा हा तेवटेन ओके ओके सो हांगच्यान जी आतां भाजी वता फोंड्या ती हांगच्यान वता फुलांय बी हांगच्यान वता हांगाच कश्ट करपी आमी तेजेरूय पोट भरपी आमी आतां वयर दोंगरार आमचो मळो आसा दोंगराचेर मळो आसा ओके आतां जायांचो सीजन आतां जायांचो सीजन मागीर केन्ना म्हणसर उरता तो सीजन उरता आतां एक थोडो नवरात्र सुद्दां उरता नवरात्र म्हणसर उरता चवथी पयलीं फुलता न्ही मागीर नवरात्र सुद्दां उरता मागीर मागीर कितें करता मागीर आमी भाजीपालो घालता कितें कश्ट करता अशें कुळोकार आसा न्ही आमचे वयर ते आमी कश्ट करता मागीर उदक आमचें सुकता मागीर आमी भरून दवरता आयदनान शिंपता मागीर म्हणजे वर्सभर कितें नाल्यार कितें काम चलता कितें काम चालू तेजेरूच पोट आमचें भुरगीं बाळ आमचें तेजेरूच वयर सरल्या कश्टकरी समाज न्ही पयलीं पासून कश्ट करता आनी आतां फुडले पिळगी म्हाका पळयत जाल्यार एका बी पयल्या करतलो अशें दिसता हांव म्हणटा हय म्हणजे फुडली पिळगी करतली आमचो कश्ट करपी पूण ताका पेल्यास जाला आतां बरो ना तो येयल्लो आसा थंय हा तो एक कश्टच करपी खूब कश्ट करपी तो ओके हांगच्यान फोंड्या कितले पयस पडटा सादारण 6.5 किलोमिटर 6.5 किलोमिटर म्हणजे लागींच जालें ना मागीर 6.5 किलोमिटर बेतोड्याच्यान बेतोडच्यान ओके एक 10-12 किलोमिटराचेर पडटा ओके बेतोड्याच्यान 5 किलोमिटर बाजारान वयलो बाजार मेरला आनी तूं दादा वैद्य मेत्ता आसतलो ओके सो देव बरें करूं सो हांगा पळय जाल्यार विरोध वेगवेगळ्या कारणांक लागून आसा की आपले उदरनिर्वाह हो मेन कारण आसा दुसरें कारण आसा हांगची जनावरां आनी तिसरें आनी म्हत्वाचें कारण म्हणटा ते उदकाचे स्रोत आसा वयले ते समज जर आटले जाल्यार सकयल उदक मेळचें ना आनी एक गजाल जी आमकां एक्चुअली नोटीस जाली की ओपा वॉटर वर्क्साक कुशीक रावपी लोकांकूच उदक ना ज्या लोकांनी गोंयची तान भागयली तेच लोक हांगा पळयत जाल्यार तानेल्ले आसा फुडें पळया आनी लोकांक मेळटले घडये कांय लोक अशे मेळटले जे सपोर्ट करतले अशें मेळटले सो तांकांय मेळटले आनी जाणून घेतले IIT कित्याक नाका आनी कित्याक जाय. Enough said!
Drinking in the rhythm, what you feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough said, let's end, so I join the tribe. Enough said. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time, now you join the tribe. तशें पळयत जाल्यार कोड्रा शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीचे लोक खूब प्रमाणान आसा. तांचो प्रश्न असो आसा की आमच्याच जाग्यांचेर सरकाराची नदर कित्याक. आमी वता वता मेळ तुळशीदास धाकू गावडे हांकां 75 वर्सां तांची पिराय आनी गांवचे जर हिस्ट्री जाय जाल्यार तुळशीदास बाबा खबर आसा पयलीं पासून. शेत आजून म्हणसर फुडलें काय खबर ना सद्या. शेत रोयतालो तूं? अजून रोयता न्हू. अजून रोयता. तूं पयलीं ल्हानपणा पासून शेत रोयता? आमचें शिक्षण बीन तशें कांय ना. तूं उदकाचें कितें सांगतालो म्हाका पयलीं पळय. ते शेत रोयता आसतना आमकां 2 बांयो हेणी सँक्शन केल्ली सरकारान. सरकार शेताकूच उदक कमी पडटालें. म्हणजे रोप भात करपा जालें उदक नासून. आनी तितून खावपाक उदकाची प्रॉब्लेम जाता. ते इकडे तिकडे अशें करून खाताले. हालींच नळ येयले न्हू. आतां शेताक उदक खंयच्यान येता? आतां आमी थोडे बरें ह्या उत्पन्नाक घालता आनी थोडे शेत नुवल्या नंतर उत्पन्न मातशें जोगोवन दवरता अशें करून. पूण काजी बी बऱ्यो चलता? काजी उदकाची व्हडलीशी गरज. हय पूण हरशीं काजूचो सिजन आयलो की काजू बरें चलता. थोडे बरें तरी जाता. पयलीं भरपूर जाता. IIT म्हळ्यार आयकल्लें तुवें पयलीं केन्ना? केन्ना आयकुना? केन्ना IIT बाबा हांगा येतली म्हूण कशें कळ्ळें केन्ना तुका की IIT येतली हांगा म्हणून? ते ह्या दिसा बोवाळ जालें न्हू. आमकां कोणाक खबरूच ना कितें म्हणटाले. तूं विचारूं ना बाबा IIT म्हळ्यार कितें काय म्हणून? काय ना. ते म्हणटा हांगा IIT आयले की खूब मोठी उदरगत जातली असले बी. उदरगत जावंक शकना म्हणून हें उत्पन्न आमगेलें कितें करपाचें. लोकांचे पोटा पाण्याचो प्रश्न म्हणटा. आमचे कडेन सगळो धंदो आसा. जायो म्हूण तशें केळी पणस आंबे सगळीं आसा. कांयच फालता ना. त्या शिवाय दोंगरा वयले कश्ट करता. चिबडां तवशीं पावसांत ती दोंगरार लायता. दोंगरार लायता. आनी फोंडेच्यान हांगाच्यान वता माल तो फोंड्या विकता. फोंड्या विकता. तूं फक्त शेतूच करतालो काय आनी कितें करतालो? हें करता न्हू. चिबडां तवशीं सगळें करता. आनी तूं व्हरून विकता फोंड्या विकता? हय फोंड्या. आतां पूण गाडयांनी वयता. पयलीं ते चलोन वयतालो. पयलीं माथ्यार धरून केळी बी घेवन आमी चलोन हांगसरला फोंड्या. एक 10-12 किलोमिटर तकलेर मारून व्हरतालो. तकलेर मारून. तसो स्ट्रॉंग आहा तूं तसो पळय. ताचो हात दिला तेजे बरोबर कळटा. दी पळय कितें हांगा लोक म्हणटा. आतां हांगा दुकान आसा. खूब जाण अशें म्हणटा की हांगा समज एक मोठो प्रोजेक्ट आयलो ह्या दुकानानूय लोकांक चड गिरायक पडटलें. हांगाची अर्थवेवस्था म्हणजे इकॉनॉमी वाडटली बी म्हणून. हांगसो आमकां यूज कांय ना IITचो. कित्याक तांकां जाय तशी तेंचे भितर कितें कॅम्पसान बँको म्हण तूं KFC तसली सगळें आसता पळय तांकां जाय तशें आमी हांगा घालपाक शकना न्हू. कित्याक आमचे कडेन तितले सोर्स ऑफ इनकमूय बी ना. म्हणटकीर आमकां तेजो हांगसर कांय यूज ना. तांकां जाय तशें आमी आमगे दुकानाचेर करपाक शकना न्हू. कित्याक आमचे बारीक दुकानाचेर आमी चलोवन आमचें पोट भरता भुरगे बाळांचें. लोकांक काय फायदो जावचो ना. लोकांक आमकां वयल्यान आमगे सगळे रोयला ते सगळे तेजे पाड जावन वयतले. ह्याच पावसान पळयत जाल्यार पठारा वयल्यान माती व्हांवन येवन कुळगरान लोकांचे हाल जाल्ले आसा. आमी पळयलें ती माती रस्त्यार सुद्दां आयल्या आनी ताका लागून हांगा अपघातूय घडटा. लोक म्हणटा जर पठाराचेर आनी कसलोय विकास केलो जाल्यार माती व्हांवन येवन आमची कुळगरां पिड्यार जातली आनी काबार जातली.
हांगासर दोंगराची माती पावस पडलो म्हणटकूच दोंगराची माती सगळी व्हांवून येता आनी आमच्या कुळागरांनी सगळे भरोन फूल हे जाता. तेंच्यांनी आतां हांगासर हे बांदला पूण तितूनच्यान ते उदक आयकना कित्याक माती येवन येवन हांगासर गॅप पडटा आनी ते सगळे हे जाता. मागीर हे उदक फाटल्यान वचून आमच्या कुळागरान फाटल्यान सबंद भरोन वयता. आता वयर हे जे व्हांवून येता तो वयलो दोंगर जंय ते IIT जावपा थंयचेच येता ते. तेच जर फाल्यां सकाळीं तेंच्यांनी कट केले कितें हे करून हे केले जाल्यार मागीर आनीकूय येतले सगळे फातर दावोन. म्हणजे तुमचो भंय हो आसा की थंय समज ताणें काम सुरू केलें जाल्यार सगळी माती व्हांवून येवन तुमची कुळागरां सगळी माती व्हांवून हांगा येतली. आमच्या इवन घरा सुद्दां वचोंक शकता आमचे फातर येवन. अशे व्हडले व्हडले फातर आहा थंय. तो वयर कितें आसा वयर पठार आसा दिसता व्हडलो फातरूच आसा थंय म्हणजे मदीं मदीं जमीन आसा. ओके आनी ते हांगा येतले आनी खंय वयचे ना ते. IIT प्रकल्प जेन्ना येता तेन्ना गांवचे रस्ते रुंद करपाचें काम सरकार हातान घेतलो आनी ताका लागून आपली घरां वतली आनी भाटाय वतली अशी भिरांत हांगच्या लोकांक आसा. तांचो भंय ते सांगता आसतना हे दाखयता की वाटेर जी झाडां आसा त्या झाडांचेर ऑलरेडी नंबरींग केल्लें आसा. आमी पयले 14 नंबर थंय एका झाडाचेर बरयल्लो आसा हाजो अर्थ ती झाडां किंवा रूख आसा ते मारतले आनी ताजे उपरांत जेन्ना एक्सपान्शन जातलें किंवा रोड वायडनींग जातलें तेन्ना घरा वतली. आमचे बरोबर आसा अशेंच एक गांवचे मनीस तांकां भंय आसा. तुमचें नांव कितें? रघुनाथ गावडे. रघुनाथ गावडे. आनी आमकां वाटेर ते मेळ्ळे ते म्हणटा की आमचें मातशें कवर करा कारण घरूय वतलें म्हणटा. घरू वयतले म्हणटा रस्तो मोठो जातलो म्हणटा हो. घर वयतले म्हणटा हांगचो शेतकार सकयल्या शेत आसा. सकयल्या वटेन शेत घर सकयल्यान शेत आसा. आमी पोर्तुगीज टायमार हांगा रोवपी बरेच पयलीं. आनी आतां हांगा एक 40-50 वर्सां घर करून आमी हांगा आतां आसा. पूण आतां हें आमी इल्लें कात्रीत आहाय. आतां पयलीं ल्हान आशिल्लो 3 मिटर रस्तो तो 6 मिटर केलो तरी आसतना तांकां पावना. आतां म्हणटा ते 15 मिटर जावचो. गांवांत 15 मिटर अशें पंचायती पळय झाडां नंबर घालून येयल्ले न्ही तेन्ना म्हणटाले ते अशें आमचे येयल्ले कोणाक 15 मिटर म्हणजे आतां हो 6 म्हणजे 15 मिटर आनी 12 आनी तुजें घर गेलें. अशी घरां वचपाचें आसा म्हणटाले ते. पूण आतां कांय येवना आमकां मोडटले म्हणटा. भिरांत आसा भिरांत आसा आजून नोटीस आनी कोण IIT येता म्हणटा. IIT येयले आनी शिवर एका मोडूं शकता न्ही. रस्तो IIT खातीर करना तर ते कित्याक करता म्हणटा तेणी आजून सांगना आमकां तशें IIT येतली तें येतली म्हण सांगना. फक्त रस्तो व्हड करता म्हणटा ते. ओके पूण ते फाल्यां IIT येयल्यार तो 4 लायनी जावंक शकता न्ही ना 6 लायन तांकां कितलो जाय तो तितलो 12 मिटर तरी जातलो तो अशें म्हणून घर वयतलेंच आमचें सामकें रस्त्यार आसा. ती भंय आसा तुका? भंय आसा सामको. ना जाल्यार हेवटेन वचून शेत तरी वयतलें शेता एरी चालू शेत रोवपी हांगा. सो भंय आसा सरकारान मातशें कितें तरी क्लॅरिटी दिवची एक्शन घेवचें हेजेर. खरेंच आमी शेतकरी म्हणून वाचोवची गरज. ओके देव बरें कर. सध्या हो प्रकल्प आसा तो एका पठाराचेर आसा आनी गांवच्या वयर हो पठार आशिल्ल्या कारणान लोकांक दिसता की ह्या पठाराचेर कसलीय उदरगत केली जाल्यार ताचो डायरेक्ट इम्पॅक्ट तांच्या जिवनाचेर जातलो. आमी गेले ह्या पठाराचेर पळोवपा खातीर की हांगा बाबा कितें आसा आनी आमी पळयलें की ह्या पठाराचेर झाडांय आसा, लोकवस्ती आसा आनी हांगा लोक आजून म्हणसर कल्टिवेशन करता. सध्या आमी त्या जाग्यार आसा हेज्या फाटल्यान एक्चुअल IIT गोवा कॉम्प्लेक्स येवपा खातीर प्रपोजल आसा आनी ताका विरोध आसा आनी आमच्या मदीं कांय गांवचे लोक आसा आनी ताच्या मदीं प्रॉमिनंटली आसा ICARचे रिटायर्ड सायंटिस्ट विश्राम गांवकर. हाजे पयलीं आमी वेगवेगळ्या फंक्शनांनी मेळ्ळा आनी तांचे हेजेर रिसर्च खूब आसा सो शेता भाटांचेर. सो ह्या पठारा बद्दल पयलीं सांगा. हो पठार जो आसा हो 63/2 म्हणून हो सर्वे नंबर. हो सगळो सर्वे नंबर मेळून हो सादारण 19,63,000 स्क्वेअर मिटर आसा. तेज्या मदीं थोडेशे टॅनंट आसा सादारण म्हणजे 38 लोक जे आसा
ते आमचे एस टी समाजाचे ते टेनंट म्हणून लागलेले आसा, तेंचे भरपूर कल्टिवेशन आसा. प्लस 46 लोक जे आसा ते टेनन्सी म्हणून 1995 लागल्या, म्हणजे ऑर्डर दिली तांकां मामलेदारान, पूण मागीर ते फुडें केस चलयली ना, कारण कोमुनदाद जी आसा ती फुडें कोर्टान व्हेले. ते मागीर गरीब लोक आसल्या कारणान ते मागीर थंय स्टॉप जाले. तरी पूण 46 मदीं एक 6 लोकांनी ती केस अजूनूय चालू आसा. आतां हो जो पठार आसा पळय न्ही, हांगा येता IIT, आमी उबे रावले थंय IIT येता काय फाटल्या वटेन येता? फाटल्या वटेन येता. पूण आमचो मुद्दो कितें, तो खडकाळ जे एरिया आसा, मेन पॉयंट आमचो कितें की गॅझेटीचेर जें पब्लीश जालां तेणी म्हणलां अनकल्टिवेटेड, अनयूज्ड, रॉकी आनी बॅरन अशे 14,30,000 अशे स्क्वेअर मिटर थंय आसा म्हणून, जमीन अवेलेबल आसा म्हणून अशें कोमुनदादीन बरोवन दिलां. हें आमकां पटना, कारण अशें रॉकी लँड मॅक्झिमम आसा जाल्यार हांगा 2 लाख स्क्वेअर मिटर, तेज्या वयर ना. बाकी सगळें कल्टिवेशन आसा, चड करून काजू आसा, बाकी लोक सिजनल वेजिटेबल लायता, चिबडां, तवशीं ही पिकअपीनी भरून हांगासर व्हरतात आनी तेंचे ते पोट आसा. हांगसरल्यान वता पिकअपी व्हरता पठाराचेर वचपाक शकता. ते मॅन्युअली हाडटा आनी सकयल रोड आसा तेंचो. आतां आमी जे थंय सकले वटेन तेंचें सगळें लागवड आसा आनी हे वयर पठार पडटा. ओके, सो हाका लागून हो पठाराचेर जर IIT जाली, एज अ सायंटिस्ट रिसर्चर म्हणून सांगा, सकयल रावपी लोकांच्या जिवनाचेर कितें परिणाम जावंक शकता? सकयल रावपी सगळें लँडस्लायड बी जातलें, मोठ्या प्रमाणान ते उदक व्हांवन येतलें. आनी हे आसा कितें, हे मावंटेन आनी व्हॅलीज टायप आसा हो पठार, थंय सगळें डिस्टर्बन्स जातलें, एनवायरॉन्मेंटूच डिस्टर्ब जातलो. आनी ते थंय कंपाउंड वॉल बी मोठी काडीत जाल्यार मागीर थंय एक म्हणजे वायल्ड लायफ जी आसा हांगा भरपूर प्रमाणान मोर आसा, गवेरेडे आसा. गवेरेड्याचो तर हांगा सकयल हेजे सायडीक जो रस्तो आसा थंय पंचायतीन बोर्ड सुद्दां मारला गवेरेड्या पासून सावध राव म्हणून. म्हणजे फोंड्याचे गवेरेडे दिसता ते हांगच्यान वता काय? हांगासर 5-7 आसता ते सायडीच्यान. दुकोर आसा, मागीर रॅप्टायल्स आसा, हे सगळें डिस्टर्ब जातलें. कारण डिस्टर्ब तर जातलेंच, त्या शिवाय आमचे हे तेंचे कंपाउंड वॉल्स खूब उंच आसता, थंय ते भितर काय रावंक शकना, ते सगळे आमच्या गांवांत येतले. हेवटे तेंचो आमचो ST समाजाचो गांव आसा, हेवटे आमचो तेवटे कोडार वाडो आसा, हांकां सगळे ते येवन डिस्टर्ब करतले, तेंचेर हल्लो करतले आनी मोठ्या प्रमाणान नुकसान जातलें. ह्या खातीर आमी IITक विरोध करता. तुमी हांगचेच दिसता. तुमचें नांव सांगा. रवींद्र सावंत. ओके. बँकर बिचुलेर बांदलो. बँकेन आजून कामाक आसा? रिटायर्ड. हय, पूण म्हाका अशें दिसता IIT म्हणटा ती हांगा नाका. कित्याक आमकां खबर आहा न्हू, आमचें गव्हर्मेंट फार्म तेंच्यांनी घेतलें थंय परिस्थिती पळयत जाल्यार सद्या ते आतां आमकां कितें सांगताले ते कामाक लायता म्हणून. पूण आतां सद्या परिस्थिती पळयत जाल्यार गव्हर्मेंट फार्मान सगळे वाळपय बी सगळे भरलेले, कोर्टाचे कोण ना. 99% ते आहा ते वाळपय गव्हर्मेंट फार्मान. 1% आसा ते आमगेले झाडू मारता तसले आसतले. पूण बऱ्या पोस्टार आसा कोणूच ना. आनी ह्या बऱ्या पोस्टार आमकां कोणाकूच लावना न्ही. बऱ्या पोस्ट आहा, भुरगे शिकलेले आहा, भरपूर शिकलेले आहा, पूण ते रेडी ना लावपाक. तांकां कितें कशें घालून तें म्हाका खबर ना. पूण वायपयचे लोक येता हे येता ते बस भरून सुद्दां येता म्हणटा. आमी सायकलीन गेल्यार सुद्दां आमगेलो पावचो ना एकटो. हांव डायरेक्ट उलयता न्हू, वाळपयच्यान बस भरून लोक येता अशें म्हणटा आनी गाडयो घेवन येता न्हू ते गाडयो घेवन येता. इतले लोक कामाक वाळपयचे लागल्या. आमच्या गांवचो एक मनीस ना. आनी हे कितें म्हणटाले आमकां सांगताले तुमकां कामाक लायता म्हणटाले, पूण झिरो. IITन काम दिता म्हणून आमकां म्हाकाच गॅरंटी ना. ह्या म्हणजे कोणाचीच म्हाका गॅरंटी ना हे कामाक लायतले म्हणून. अशी परिस्थिती जाली. पळय आतां पळय, आतां तूं पळोवंक गेल्यार म्हाजे कशें आसा तें पयर हांव गेल्लो 7 गवेरेडे अशे बसलेले आसले. 7 गवेरेडे हांव पळोवन येयलो. आनी तेच गवेरेडे आमच्या कोर्टा हितून सगळे देवस्थानाक म्हणजे देवळा कडेन पावतले ते. ओके. अशी इश्टी एरिया ती आसा ती तेका आनी येना न्हू रावपाक, आनी खंय रावतले ते. ओके, म्हणून ते मागीर शहरान वता. शहरान वयता तेच म्हणटा ते शहरान काबारत न्ही म्हणजे सगळे. न्हू गांवान आमच्या काबारत न्ही. शहरान पावचे ना. सद्या पयलीं कोर्ट सोंपतलें. सद्या कोर्टा येतले म्हणजे तुका गवेरेडे खबर ना. तुका कोणाची उडी घालपाची तीच करची न्ही तांकां. अशी परिस्थिती सद्या कोर्टा आसा. पूण हे म्हणटले आमकां, हे सांगतले कोण VIP कोण मनीस आहा रे, हे सांगतले कोण MLA बी सांगतले तुमकां कामाक लायतले म्हणून ना जावच्यान म्हाका दिसना. तूं पठाराचेर बी गेल्लो, तुजें आसा बी थंय कितें? एक म्हटल्यार आमी हे हांगासरले गांवचेच रहिवाशी. आयज आमकां कळ्ळें की ह्या कोडार सारक्या पठाराचेर IIT येता तेन्ना आमकां मना पासून वायट दिसलें
कित्याक तर आयज प्रत्येक जाग्याचेर सरकार असो गांवूच चूज करता की त्या जाग्यार IIT हाडपाचें आनी लोकल लोक ज्या जाग्यार उत्पन्न घेता, ज्या जाग्यार स्वताचे उदरनिर्वाह चलयता, वर्सांनी वर्सां चलून येयल्ले आसा, तेजेर पोट भरून आपले ल्हानाची भुरगीं व्हड केली, शिक्षणाक धाडली, अशा भुरग्याच्या पांयार पांय दवरून हांगासर IIT हाडून लोकांचेर अन्याय करूंक सोदता. तो आमकां मना पासून वायट दिसता ते तशें करता. तेजेर ह्याच वाठाराचेर हो उदकाचो जो पळय ऑपा प्लांटाचेर जो पळय सोर्स आसा तो ह्या वाठारांतल्यानूच गेल्लो आसा आनी ह्या वाठारांतल्या सोर्सान आयज आख्खे गोंयचे लोक जल म्हणून पितात. पूण तेजो आयज सरकाराक कांयच इम्पॅक्ट जायना. तर अशें म्हणूनच तेंच्यांनी ह्या जाग्यार IIT हाडूंक केल्या. पूण आमकां मनांतल्यान अशें दिसता की हांगासरलो हो जो पळय सोर्स आसा उदकाचो सोर्स तो ह्या पठाराचेर जर IIT हाडली जाल्यार हो सोर्स आसा तो काबार जातलो. तशेंच ह्या वाठाराचेर IIT जावची न्ही हें आमच्या सगळ्या लोकांचें मत आसा आनी हें मत अशेंच दवरून आमी हेका IIT खातीर ठामपणान विरोध करतले आनी IIT आमकां नाका हें लोकांक दाखोवन दितले. हांची युथांचें म्हणणें कितें, तुमचें म्हणणें कितें? पळय काल हांवें ते जो CM सराचो स्टेटमेंट पळयल्लो की तो म्हणटा की गांवच्या लोकांक फूस लायतात. पळय IIT ही सगल्यांक जाय म्हणजे कशी ती योग्य जाग्यार व्हरपा जाय. हो जो आमचो गांव आसा तो योग्य जागा ना तेका IIT खातीर. आतां पळय मेळावले तेंचो प्रॉब्लम सेम आसतलो. हे बारीक बारीक लोक आसा ST समाजाच्या लोकां कडेन म्हणजे अशें दिसता की ST समाजाच्या लोकांकूच फोकस करता. पूण ते कशें आसता ST समाज तेंचे थंय रोवन म्हणजे तेंची बागायत केल्ली आसतली नाल्यार कोण कितें अशें रोवन खाता आसतले. म्हूण तांकां ती कशी आसता ती लँड कल्टिवेटेड लँड आनी त्या जाग्यार तेंची पोटां चलता म्हणून ती लोकांक नाका. आनी ह्या बारीक गांवांत हाडपाक आनी ह्यान फुडें सुद्दां खंय गेले जाल्यार तशीच की अशीच कितें बागायती आसतली आनी त्या खातीर लोक अपोज करतले. पूण CMान अशें चिंतप ना की ताका कोण फूस लायता आनी ती म्हणजे ती फूस लावन लोक तेजेर फोकस करता तशें कांय ना. ही गांवान जे गांव जो आसा पळय न्ही ह्या गांवान सगळे गांव म्हणटा तोच एक शांततेचो असो गांव आनी तितूर अशीं झाडां म्हण जनावरां म्हण आसता तांकां डिस्टर्बन्स जाता. आनी IIT हें शिक्षण हें ताका एक हें दिल्लें आसा की एक ज्ञान मंदीर म्हणून. ती IIT हें जायत ना न्ही पूण ती एक योग्य जाग्यार व्हरप ही हांगा नाका म्हणटा तूं. हांगा नाका कित्याक हांगा आमची सगळे गांव भाव ते ST समाजाचे ते रोयता तेंची पोटां तेंची भुरगीं तेजेरूच शिकता आनी ह्यान पयलीं सुद्दां शिकले आनी आजून सुद्दां शिकता. तेंचे जर हे पोट जर म्हणजे अशें ते पोटार जर पांय दवरलो जाल्यार तांकांय दूख लागता न्ही म्हणून ते रस्त्यार येतात. ओके, तुजे कडेन येता लास्ट इन्फॅक्ट तूं वता पठाराचेर बी वटून येवया लागीं तुज्या, तूं पावला पठाराचेर बी? हय, हांगा आमच्या हांगात IIT जाता म्हणून आमकां न्यूज कळलेलो आसा. पण सद्याक आमच्या गांवांत सगळो ताका विरोध आसा. कोणाकूच IIT जाल्ली नाका. एक 99% लोकांक तरी IIT जाल्ली नाका. सो आनी आमच्या हांगा एक कसमशेळ म्हणटा ते गांव भाव आसा ते ST समाजाचे आसा आनी तेंचेर हो अन्याय आमी जाल्लो खपून घेवपा ना. सो आमी गांवचे लोक एकवट रावतले आनी तांकां फूल सपोर्ट करतले. बाबा आमकां IIT नाका, हो प्रोजेक्ट आमकां हांगा नाका. तशेंच आमचे हांगा आमदार आसा सुभाष शिरोडकरान हांगा एग्रीकल्चर फॉर्मान आमचे गांवचे एक पोस्ट सुद्दां भरलेले ना. फक्त येता आश्वासनां दिता आनी वयता पण कांयच हांगा डेवलपमेंट. आमी ग्रावंड आतां सुभाष शिरोडकरा कडेन हांव आतां ग्रावंडाचे आमी 20 वर्सां जालीं ग्रावंड आमचो ग्रावंड सुद्दां आज पर्यंत केल्लें ना. हे IIT जावन आमकां कांयच फायदो ना आनी आमकां IIT नाका. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड. आता हांव जो आसा हांव शेअर होल्डर आसा कोमनदाचो. ही कोमनदास शेअर होल्डर आसा प्लस वायस प्रेसिडेंट बी आसा. पूण म्हाका हेच्या बद्दल कांयच खबर ना. म्हणजे कोणी डिसिजन घेतलें कितें म्हणून NOC दिला. NOC दिवना, तेणी अवेलेबल आसा म्हणून लँड दिला अशें म्हाका कळटा. पूण जेन्ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमच्या आमदारान जावं कोणी तरी आमकां आपूण सांगूं जाय की हो मोठो प्रोजेक्ट येता. आमकां कोणाकूच विश्वासान घेवना, सगळ्यांक डार्क दवरला. आनी हे हितून फक्त गॅजेटीचेर येयला.
गॅजेटी एकदा कोण सामान्य लोक पळयना आनी 30 दिसाची मुदत दिल्या. जर 30 दीस गेले आनी कोणी ऑब्जेक्शन दिवं नासलें जाल्यार हांगा ते म्हणटले हांगा IIT जाली आनी तुमचे ऑब्जेक्शन कोणाचें ना म्हणून. गांवची एक मिटींग घेवची आसली. हय. कित्याक गांव हो आमचो कॉमन, कोणाकूच खबर नासता अशें दिवंक शकना. गांव आमी रावता न्हू, गांवकारांक खबरच नाशिल्लें. गांवकार खबर ना आनी आमी मेंबर अशे रावतात. आमी कितल्या तेंपाचे रावतात हांगा, तांकां कोणाकूच खबर आसा न्हू. IIT येता म्हणून IIT कोणाक पेपरार आमी वतना, तितलेंच पेपरार वतना न्हू. आनी खंय तर कोणाक पडना, कोणाकूच खबर ना न्हू. एक ग्रूप मिटींग घेवची आसली गांवांत. आतां वचत थंय विरोध चलता IIT. खंय तरी IIT कॅम्पस करचोच पडटलो. आमी पयलें शेळमेळावली जाले, सांग्यार जाले, मदीं काणकोणा उलयताले, पूण आतां हांगा जाल्यार हांगा पळयत जाल्यार हांगाय विरोध जाला. एक सोल्युशन आसपा जाय हाका की कितें तरी एक जागो अवेलेबल आसा थंय IIT घाला म्हणून. तुमी आतां एज्युकेटेड मनीस गांवचे, तुमचे कडेन कितें ऑल्टरनेट आसा काय म्हणून? पळय आमी गांवच्या बरोबर म्हणजे आमकांय IIT नाका सांगा, बट तुमी म्हणले ते प्रमाणे सोल्युशन हे खंय ना खंय तरी प्रत्येक क्वेश्चनाचेर सोल्युशन म्हणजे आन्सर हे आसपाक जाय. सो आमकां दिसता की शिरोडेचे आमदार जे आसा लाडके तेंचे म्हणजे तेंच्यांनी प्रपोज केला, तांकांय खबर आसतली सरकारान 72 कोटी जमीन घेवन आयज 5 वर्सां थंय जाल्ली आसा. सो ते थंय कांयच केल्लें ना. हो प्रोजेक्ट जो आसा पळय शिरोड्या घेतल्या. हय शिरोड्या. ओके. शिरोड्या 5 वर्सां पयलीं घेतलेली आसा जमीन. सरकारान पयशे दिल्ले आसा 72 कोटी आनी ती जमीन थंय बेश्टी पडलेली आसा. ती जमीन तेंच्यांनी थंय वापरची. सायडीच्यान आनी थोडी जमीन थंय शिरोड्या आयल्यार तुमकां प्रॉब्लेम ना. जो आमदार शिक्षण मंत्री जे म्हणटा की एक एज्युकेशन हब शिरोड्यान, तेजे थंय इस्कॉल आसा, कॉलेज आसा, बाकीच्यो सगळ्यो गजाली आसा. ताका जर दिसता की शिक्षणाचें इतलें म्हत्व आसा जाल्यार तेणें तें थंय व्हरचें न्हू. तें आमचें कांय ऑब्जेक्शन थंय व्हरचें म्हणटात. शिरोड्यान व्हरची. तुमकां अशें दिसता की लार्ज स्केल पळयत जाल्यार की CMाक हांगच्या बद्दल कितें तरी एक रॉंग इम्प्रेशन दिलां आसतलें, जाका लागून तांकां घडये दिसता की हो पठार आसा हांगा करपाक शकता अशें म्हणून. हांवें कालूय जेद्या वेळार प्रेस येयले तेन्ना हांवें सांगलेलें की कोमुलदाद ऑफ कोडार जेद्या वेळार तांकां प्रपोज करता की CMाक धाडटा, कित्याक CM ऑफिसान बसून CMाक हांगा खबर ना कितें आहा तें. CMाक जो रिपोर्ट गेलो की हांगासर कांयच ना, तेच्या म्हणणे प्रमाणे म्हणजे सांगलां, परत आनी एकदां सांगता की 19 लाख जमीन जी आसा पळय न्ही, 19 लाखाची 5 लाख जमीन जी आसा ती टेनंट म्हणून आमी लागलेले आसा, जे ST बांधव आसा. तर 19 लाखाची जर 5 लाख जमीन काडली जाल्यार 14 लाख जमीन उरली. तेजी प्रायवेट फॉरेस्ट जी आसा ती 5 लाख आसा. सो 9 लाख जमीन उरता. सो 9 लाख जमीन जी आसा पळय न्हू, तितून लोकांनी उत्पन्न आनी थोडें वाडयल्लें आसा, म्हणजे तितून कल्टिवेट केल्लें आसा. आतां ती बागायत सगळी जर तुमी कल्टिवेट केली, जर ती तुमी ओडून जर तो प्रोजेक्ट हाडूं सोदता जाल्यार प्रत्येक मनीस ओपोज करतलोच न्ही. कारण आमच्या पुर्वजांनी जें थंय उत्पन्न केल्लें आसा तें जर आयज जर आमचें जर वयता जाल्यार आमी आडयतलेच न्ही तें, आमकां खंय तरी दुखतलें. म्हणून CMा कडेन आमचें मागणें आसा की CMान एग्जॅक्ट हांगा कितें आसा हें तेणी एक तेजे एक रिप्रेझेंटेटीव तयार करची, कमिटी तयार करची आनी पळयचें, सर्वे करचें. आनी कोमुलदादीन जो कितें रिपोर्ट धाडला पळय न्हू तो तेणें खरो आसा काय ना तो पळयचो. कोमुलदाद तुमकां सांगता की हांगासर कांयच ना, सगळें एक फातराची जमीन म्हणून. तुमी जर पळयत जाल्यार तुमकां दिसता हांगा सगळीं झाडां आसा, बागायत आसा. हे बागायतीचेर आमचे लोक जे आसा पळय न्ही ते हांगासर पोट भरता. सो तुमी खंय ना खंय तरी तूं म्हणटा की एक रिप्रेझेंटेटीव धाडून हांगा तेणी स्टडी करचें, फॅक्च्युअल रिपोर्ट घेवचो करपाक जाय. आनी तेजे नंतर CMाच्या आमचे बद्दल CMाक कांयच अशें हें ना. CMान जो स्टेटमेंट केला पळय न्हू थंय आमी CMाक कांयच ब्लेम करिना. हेचें कारण अशें आसा की CMाक जो रिपोर्ट केला तेच्या प्रमाणे तो उलयला. हांगा फॅक्ट फायंडींग कमिटी घालची आनी हांगा लोकांक मेळचें. आनी गजाल आसा की आमकां 1 म्हयन्याचो तेंच्यांनी परत दिल्लो की ऑब्जेक्शन फायल करपाक. सरकारी यंत्रणा येवन हांगासर मामलेदार लँड सर्वे येवन हांगासर तेंचें काम चालू केलें. हें योग्य न्हू. म्हणजे तुमी आमचेर खंय ना खंय तरी प्रेशर घालता. ओके, सो काम चालू जालें तेंच्यांनी सर्वे केले न्ही, म्हणजे 1 म्हयन्या नंतर ते रोखडे पार्टिशन मिटिशन करतले. ह्यो गजाली जावच्यो न्हू, ह्यो गजाली घडच्यो न्हू अशें आमकां दिसता. आमी सुरवात केली गांवाच्या एका तोका पासून आनी सद्या पाविल्ले आसा त्या जाग्याचेर हांगा IIT येता. आमी उलयल्ल्या खुबश्या लोकां कडेन आनी ते खुबश्या लोकांनी ह्या IIT प्रकल्पाक विरोध केल्लो आसा. आनी कारणूय ते म्हणटा की आमचे जे पोटा पाण्याचो जो धंदो आसा तो बंद जातलो, जनावरां अफेक्ट जातली, सकयल आमचो जो उदकाचो स्रोत आसा तो अफेक्ट जातलो. सो हो पुराय एपिसोड काडपा फाटलो एकूच कारण आशिल्लें की जर घडये सरकाराक खबर ना की लोकांचे हे सेंटिमेंट्स आसा ते सरकारा म्हणसर पावोवप. IITक ओपोज आशिल्ले लोक मेळ्ळे, जर सपोर्ट आशिल्ले जर कोणी आमचे कडेन उलोवपाक सोदता
जाल्यार तांकां हांव अपील करता की ताणें आमकां कॉन्टॅक्ट करचो, कारण तांची बाजू आमी मुखार हाडपाक फाटीं फुडें सरचे ना. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब, युअर फेवरेट चॅनल. कीप वॉचिंग अस.